पाश्क्वाल रॉड्रिगीस. जे भशेन ते माचयेर पडटा मागतलो आसलो तांकां मोठ्यान तुमी जाले. मोगाल पाश्क्वाल बाब रॉड्रिगीस जुनाचे 20 वेर 1963 वर्सा दोंगोरी माजोर्दा गांवांत तुमचो जल्म जालो. 1986 वर्सा आशा हो तुमच्या लेखणेचो खेळ तियात्र तुमी दिग्दर्शीत करून पालकार हाडलो, जातून तुमी पयलीच फावट तुमचें पावल खेळ तियात्र माचयेर दवरले. साबार वर्सां खेळ तियात्रांनी भुमिका करून तुमी खेळ तियात्राची माची सुरकायली. आयज मेरेन तुमी सुमार 53 खेळ तियात्र बरोवन दिग्दोस केल्ले. बाटली ह्या तुमच्या खेळ तियात्रान तुमी बरेच फरचडल्यात. आमी मनीस, आमी तुजी भुरगीं, फुलां, बाजार, रोजार, पांयजोणां आनी माय हे तुमचे हेर नावळखीक जाल्ले खेळ तियात्र जावन आसा. तुमी एक बरे भुमिका करपी कलाकारूय जावन आसात. तेच परी तुमी एक बरे खेळ तियात्र बरोवपी, दिग्दर्शपी, गितां गोरपी आनी गावपी. तुमच्या वजनादीक भुमिके वरवीं तुमी खेळ तियात्राची उदरगत करूंक खूब प्रयत्न केला. खेळ आनी खेळ तियात्राक फाटल्या कांय वर्सांक एक बरे खेळ तियात्रीस म्हूण दिलोल्या तुमच्या मोलादीक योगदाना खातीर तियात्र अकादमी ऑफ गोवा मानून घेता आनी आयज खेळ तियात्राचे मालगडे स्वर्गेस्त रुजारियो बाब रॉड्रिगीस हांच्या जल्म दिसा समयार हो लायफ टायम कॉन्ट्रिब्युशन म्हणजे खेळ तियात्राक जिवीतभर तुजें योगदान दिल्ल्या खातीर 2023 पुरस्कार आनी हें मानपत्र तुमकां भेटयता. अध्यक्ष सगुण आर वेलीप. मागतलो आसलो आमच्या मुखेल सोयऱ्यान श्री चर्चिल आलेमांव आनी मानपत्र आनी याद पुरस्कार बाब पाश्क्वाल रॉड्रिगीस हाका दिवचो. आणि हे पुरस्कार ते स्वीकारता आसतना मोगाच्यानो आमच्या ताळ्यांचो गोड म्हणून जालो जाल्यार सगळीं बरें जावपाचें. मोगेचे भाव भयणीनो, पयले सुवातेर हांव देवा कारखान दिता आयच्या दिसा खातीर. ताणें म्हाका हो दीस दिलो. भुरगेपणांत ताणें तियात्र बरोवन ह्या कश्टांतल्यान आयज म्हाका हो इनाम फावो जालो. आर्गां बाबा. दुसरे सुवातेर रुजारियो रॉड्रिगीस आनी पास्काल रॉड्रिगीस. सदांच तो म्हाका सांगतालो, तूं एक बरो डायरेक्टर जातलो, एक्टर जातलो म्हणून. ताजी उतरां सत जाली आनी सत जावंक हांवें जाय तो भार आनी तोकूच घेतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव देव बरें करूं म्हणटा. तियात्र अकादमीचे सगळे वांगडी स्टाफाक आनी चड करून मेळटा जायते फोन करून ताणें म्हाका जागृताय हाडली. आयच्या दिसाक हांगासर आपोवन देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा हांव चेची लालेमा. ताणें कोंकणी पासत रोगताची गांव बारयल्या आनी तियात्रिसां पासत जाय तो ताणें वावर केल्लो आसा. जावं मेली मिनिस्टर आसतनाच न्हय नासतना सुद्दां ताजे घरा लागीं गेलो जाल्यार कोणाकूच तियात्रिसांक नाम दिलें. जो तियात्र खंयच्याय गांवांनी जाता थंयसर तो चीफ गेस्ट आसतालो. हांवें ताका म्हणूंक जाय आसलें जेजबा मागीर शो दिली म्हूण, पूण तो भितर म्हाका म्हणटालो 3 शो तुका हांव, पूण हांव एकूच शो मागो वयता पूण घरा कडेन म्हाका बरें दिसना कशें आसा परतून हे घराक वचपाक. तितूंतलो तो तियात्रिसांचो मोगाचो जाय तो ताणें वावर केलो. आयज फुटबॉल प्लेयर पासून सुबेज पगार घेता जाल्यार ते ताका लागून ताणेंच पगार वाडयलो. आनी आयज तियात्र जिवे आसात जाय तो ताचो एक रक्ताचो तेंबो एकूच दवरता तियात्रिसां मदीं. तियात्रिसांचो खूब मोग तो ताका. आनी ताणेंच मिलिंद बांदाराक विंचून काडलो प्रेजिडेंट जावपाक. कित्याक मिलिंद बांदार एक खरें वावरोवपी जायते प्रेजिडेंट येयले आमचो अभ्यास करूंक ना आनी जायते उरले आमच्याकडल्यान, पूण मिलिंद बांदारान इस्कॉलांनी कॉलेजींनी गांवांनी ते तियात्र पावयल्ले आसा. जे गव्हर्मेंटाच्यो सवलती आसात ताणें लिपोवन दवरूंक ना आपल्याच्या फायद्याक, पूण मिलिंद बांदारान जसो चेचील वावरता ते भाशेन तोय वावरला आनी सवलती ज्यो मेळटा ते ताणें सगल्याक परगट केल्यात, सगल्यांक दिल्या तियात्र जावपाक. देव बरें करूं म्हणटा बाब जिजसाक. जायतीं वर्सां तो म्हज्या तियात्रान नासला आनी फायल पासून आयज पणजे पावंक तो जिजस म्हाका पावला. पावस पडटालो कितलो आनी तो बाबा घेवन गेलो आनी म्हाका हें भाग मेळ्ळें. देव बरें करूं म्हणटा जोकीन तो म्हणजे तियात्रान नाचोंक ना, ताजे बराबर जायते तियात्र नाचले, ताजे भयणी सांगता जयविना सांगता, पूण ताजो सर्गेस्त पिटर डिकॉस्टा ताजो भाव डेवीड म्हणजे तियात्रांनी नाचल्या. देव बरें करूं. म्हज्या भाव भयणीनो, ज्यो आमच्यो तियात्र अकादेमीक सवलती आसात गव्हर्मेंटाच्यो त्यो दिवच्यो. आयज हांव एक डायरेक्टर म्हणून म्हाका वो कॉमेडी म्हणून जिजसाक वो एक्टर वो सिंगर म्हणून जपींक मेळ्ळ्या तशें न्हय, म्हज्या फाटल्यान जायते बरोवपी आसात, जायते कॉमेडियन आसात, जायते कांतोरीस आसात, तांकांय दिवच्यो. कित्याक दिवच्यो तें जाल्यार सांगता. आयज तुमी काल मंत्री येयलेलो वसात आनी सावथाक थोडेशे बोर्ड पळयात, त्या बोर्डाचेर कोंकणी भाशेंनी पोस्टर ना, इंग्लीश भाशेन ना, हिंदी भाशेन ना, मलयाळम कितें बरयलेलें आसा. जाल्यार थोडी थोडी वस्तू हांगासरूय येतली पळय आनी आमची कोंकणीन ना जातली. चोतूर रावची. तियात्रान एक बरो सोयीक मेळटा लोकांक, आमच्या मनांतले काळजांतले आनी गोंयांत कितें घडटा तें आमी तियात्रीस दाखयतात, तें लोक बरे भाशेन मनाच्या गिन्यानान आपणाचें आयकतात. देखून हे तियात्र तियात्र अकादेमीन बरे भाशेन सांबाळचे. आनी निमणे स्वातीर म्हजे मायन पायन म्हाका केन्नाच आडावंक ना. भुरगेपणांतल्यान म्हजे लागीं पयशे नासले, मायन सोरबोडी दिली म्हाका, बाबा वच तियात्र दाखय, आनी तियात्र दाखयलो आनी मायची पेंट मारून लोकांच्या घरांत ते सोरपडी हाडून हांवें बरोवन दिली. तिच्या फाटल्यान म्हजी घरकान्नीन, तिच्या फाटल्यान म्हजी घरकान्नीन आयज पर्यंत म्हाका सांबाळ्ळा. आरे तियात्राचो टायम जालो जाल्यार वचना तूं, हांव लंडनाक कितले फावटी वयता, फायल सारकी आहा तुजी, पासपोर्ट सारकी आसा, सगळें ती म्हाका सांबाळटा. तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. जिजसाची घरकान्न आनी जेकींची घरकान्नी हांव भरपूर वळखता, तीय ताका सांबाळटा. सिडी सोलाक देव बरें करूं म्हणटा, ताका हांवें पयलो डायरेक्टर केल्लो, ताकाय देव बरें करूं. शरण डॉला सगळें आसा, तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं, देव बरें करूं.